Chief Minister has called upon Goans to work unitedly for the development of the country in his 60th Republic Day message. आज या प्रजासत्ताकाच्या 60 वर्सां जेन्ना आमकां सगळ्यांत उणवणीत परबी दिता, गोंयचो विकास हो खूबशा राज्यापेक्षा बरो जाल्लो आसा अशें सगळे जाण मानतात। आणि म्हणून ह्या दिसा आमचे जर स्वप्न भारताक एक जगांतलो शक्तिमान देश करपाची जर आमची जर इच्छा आसा जाल्यार ताजे खातीर आमी सगळ्यांनी हातांत हात घालून काम करपाक जाय। आणि जे स्वप्न आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी पळयल्ले, जे स्वप्न आमचे आताचे नेते पळयतात, ते स्वप्न पूर्णत्वाक करपाक आमी काम करपाक जाय, जाल्यारच हे स्वप्न पूर्णत्वाक वतले। भारत जर सर्वशक्तिमान देश जातलो जगांतलो जाल्यार ह्या भारतातले प्रत्येक राज्य हे सर्वशक्तिमान जावचे पडटले आणि तातूंत भितर गोंयय येता। आणि म्हणून हांव सगळ्या म्हज्या गोंयकार भावांक आनी भयणीक उलो मारता की तांणी सगळ्यांनी हातांत हात घालून काम करून हो देश एक बऱ्यांतलो बरो देश करपा खातीर वावर करचो आणि खऱ्या अर्थान भारतां भितर जे प्रजासत्ताकाचे राज्य आमकां मेळिल्लें आसा ते घटमूट जावपा खातीर हातभार लावचो अशी तांकां विनंती करता।